हे सांजेच्या वेळार आम आदमी पार्टीच्या नावान सगळ्यांक तुमकां मायमोगाचो येवकार. आयज आमचो उमेदवार फोंडा मतदारसंघाचो बाब गितेश नायक आपले इलेक्शनाच्या ऑफिस उक्तावणी करता. मागता आमचे प्रेसिडेंट बाब वाल्मिकी नायक आणि आमचे फुडारी सगळे आम आदमी पार्टीचे गितेशा वांगडा ह्या ऑफिसाची उक्तावणी करता. एकदा या कॅमेरामध्ये शूज कार्ड आणि वाद पेटो. हां या साईडला जातो, या साईडला सर एक फ्रेम में आते ना सर. गितेश मासो असो रावा असो रावा. आमची परंपरा आसा खंयचे बरें काम करचे पयले खंयचे पावल मावचे पयले आमी आमच्या देवाक मान दिवपाक जाय. आनी हेच आमचो बाब गितेश नायक आतां करता. बाय सांगात दिया. म्हणटा असे वयर उभे राहा, थोडे वयर उभे राहा. सरिता मॅडम मागचे मुखार.
निकतेच आम्ही आमच्या ऑफिसाची उक्तावणी केल्या. हांव मागता बाब गितेश नायक आमचो उमेदवार आम आदमी पार्टीचो फोंडा मतदारसंघाचो 2 उतरां सांगतात. आयज आमी ऑफिस ओपन केलें कारण हांगसरल्या लोकांनी आमकां म्हटलें की आमकां तांकां एक्सेस बरो बेगीन दिवचो, लागीं दिवचो म्हणून आयज आमी हें ऑफिस ओपन केलें. ऑफिस केल्या नंतर हांगसरल्या लोकांक सगल्यांक तेंची कामां बेगीन फास्ट करून दिवपाची हें ऑफिस ओपन केल्या नंतर हांगसरल्या सगळ्या लोकांक तेंची कामां बेगीन जातलीं आनी हय दुसरें आमचें आनी एक ऑफिस फोंड्या शाळे शुमर्ता कडेन आसा. तर ही दोनूय ऑफिसां बरेच लोकांक अवेलेबल करून दवरपाक लागून ओपन केले. हे ऑफिस आतां इलेक्शना पुरती आसतलें काय दिस विल कंटिन्यू टील 27? विल बी कंटिन्यू टील 27 एंड देन. ओके. आतां सर्विसीस सांगा कितें प्रोवायड करतले ऑर जस्ट ऑपरेशनल इलेक्शनाचे ऑपरेशन्स कॅरी आउट जातले? आमच्या ह्या ऑफिसांनी जशें आमी पयलींच्यान ती सर्विसीस स्टार्ट केला. फोंड्या मार्केटान आसा त्या ऑफिसांनी ह्या ऑफिसांना प्रत्येक जे डॉक्युमेंटेशन लोकांक ज्या डॉक्युमेंटेशना खातीर जे हेल्प जाय ते सगळो हेल्प करतात. त्या भायर तांचे कितें जे प्रॉब्लेम्स घेवन लोक हांगा येतात ते सगळे प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करपा खातीर आमी सगळो प्रयत्न करतलो. पूण एक ऑफिस आशिल्लें दुसरें ओपन करपाचें म्हणल्यार ह्या वाठाराचो जो लोक आसा तांकां लागीं पडपा खातीर आनी सगळ्यांक एक्सेस मेळपा खातीर हें ऑफिस ओपन केलें. दुसरें जालें इनॉग्रेशन तें ऑलरेडी ओपन आसा. पयलें हय सहायता केंद्र म्हणून आमी ओपन केल्लें आनी थंयच्यान लोकांचें डॉक्युमेंटेशन आमी पयर सांगलां ऑलमोस्ट 1200 एप्लिकेशन्स आमकां आयली लोकांची. तातूंतली आमी 450 लोकांचे जे डॉक्युमेंटेशनाचे जावं बाकीचे रिक्वेस्ट आसले ते प्रोसेस जावन ते डॉक्युमेंट तांकां मेळ्ळे. बाकीची जी आसा ती इन प्रोसेस आसा म्हणजे तांच्या आधार कार्डाचें करेक्शन जावं बाकीचे सगळे तरेचे जे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले ते आमी 450 लोकांचे सॉर्ट आवट जाले. ते डॉक्युमेंट तांकां मेळ्ळे. बाकीच्यांचे इन प्रोसेस आसा आनी आतां न्यू एप्लिकेशन लोकांची येत आसा. ओके. कोट्टी एरियेन तुमी आतां ऑफिस घातलां, एक तुमचे सिटीन आसा. हे भागान जे आतां तुमी ऑफिस घातलां त्या भागान मॅक्झिमम प्रॉब्लम सांगा असं म्हणून तुमी एड्रेस करपाक लागून हें केलां? ही दोन्ही ऑफिसां आसा ही एंटायर संपूर्ण फोंडा म्हाला खातीर आसा. जांकां जंय लागीं पडटा थंय ते लोक येतले आनी तांचे आमी इश्यूज सॉर्ट आवट करतले. आनी कॉन्टॅक्ट नंबर बीन केला हे डिस्प्ले? आमी तो येणाऱ्या 24 वरां भितर जे सायट आसा जी मेल ID आसा प्लस एक सायट आसली ही आमी पब्लीक करतले. वाल्मिकी जेन्ना आमी पळयता तेन्ना ऑपोजिशन जें आसा हे सद्या जे आमी पळयता आसतना एक BJP आसा आनी एक काँग्रेस आसा. हे दोगांय मदीं खंय तरी BJP आनी BJPच्या म्हणजे वर्सीत अश्यो कांय घडणुको ज्यो आसा त्यो फोंड्यान घडटात. BJPचेच जे एक लिडर जे आसा हे खंय तरी अपक्ष म्हणून करपाचे वाटेर आसा. सो तुमचें कितें हेजें मत की हेजो तुमकां फायदो कितें जातलो काय? हांवें तर आयकलां BJPचे 2 कॅन्डिडेट आसा म्हणून फोंड्यान आनी आम आदमी पार्टीचो 1 कॅन्डिडेट. कित्याक तुमी स्टेटमेंट पळयलां आसतलें जे BJPचे कॅन्डिडेट तांच्या भावान सुद्दां म्हळें की तांच्या समोर जो ऑपोजिशनाचो रावला तो तांचो मित्र म्हणून. सो ही कितें फ्रेंडली फायट चल्ल्या फोंड्या आनी सो म्हाका दिसता फोंडेकार आर व्हेरी स्मार्ट. दे आर अवेर. फोंडेकारांक आज बदल घडोवंक जाय. तांणी सगळ्या पार्ट्यांचे आमदार निवडून हाडून पळयले आनी तांणी आम आदमी पक्षाच्या आमदारांचें काम पळयलां, आम आदमी पक्षाच्या सरकाराचें काम पळयलां आनी फोंडेकार आज म्हणटात की आमकांय फोंड्यान असलें काम जाय. आमचे रस्ते सारके जावंक जाय, आमची गटरां साफ जावंक जाय, आमचे पार्किंग ट्रॅफिक इश्यू सारके जावंक जाय, आमची हॉस्पिटलां बरी जावंक जाय. आनी ताच्या खातीर आज तांचे कडेन एक खरो पर्याय आसा जो आमचो बाब गितेश नायक कॅन्डिडेट आसा बायपोला खातीर. सो आनी आमकां आज हो प्रतिसाद इतलो वाडला म्हणून आमकां एक्चुअली 2nd ऑफिस उगडचें पडलें. एक ऑफिस ऑलरेडी आमचें थंय मेन बस स्टँडा कडेन आशिल्लें, थंय क्लिनिकूय आशिल्लें. त्या भायर
आमकां लोकांचो प्रतिसाद खूब बरो मेळटा आनी लोकांक खंय पर्यंत येवचें पडचें ना म्हणून आमी हांगा एक ऑफिस उगडलां आनी इलेक्शनाच्या बोवाळान मातशें कामूय वाडिल्लें आसता सो त्या खातीर हें एक्स्ट्रा एक ऑफिस उगडलां. अलायन्स पार्टनर जे आसात बाकीचे जे आतां गोवा फॉरवर्ड आसूं RGP आसूं हेंच्यांनी कोणें तुमचे कडेन संपर्क बी केल्लो आसा? ना सद्या कोणें करूंक ना आनी कितें आसा पळय काँग्रेस पार्टीन सुद्दां कोणाकूच संपर्क केल्या शिवाय तांणी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो आनी हेंय म्हळें की आमकां आनी कोणाच कडेन उलोवपाची गरज ना असो तांणी स्टेटमेंट केला. सो अशी जेन्ना परिस्थिती आसता तेन्ना म्हाका दिसता अलायन्सा बद्दल उलोवपाक मातशें कठीण जाता. सो आमी जशें सांगलें आमी एक बरो कॅन्डिडेट एक यंग क्लीन कॅन्डिडेट तुमच्या खातीर दवरला फोंड्या आनी फोंडेकारांचो बरो प्रतिसाद आसा ते आमकां दिसून आयिल्ले आसा. वाल्मिकी तुमी तेंच्यांनी तुमकां कॉन्टॅक्ट करूंक ना म्हणून तुमी दवरला हे उमेदवार? ना तशें ना आमी पयलीं पासून म्हणटा की फोंड्याक एक बदल जाय फोंड्याक एक बदल जाय दॅट इज द हे फोंडेकाराचो आमी आतां कितें जाला फक्त इलेक्शना खातीर आमी येवंक ना फाटले आतां 8-10 म्हयने जाले आमी फोंड्यान काम चालू आसा आनी आमी जेन्ना लोकां कडेन गेले लोकांनी आमकां सांगलें की आमकां एक पर्याय जाय सो त्या खातीर आमी एक पर्याय लोकां फुडें दवरला आनी जशें सांगलें फोंडेकारूच म्हणटा की आज रियल ऑल्टरनेटीव इन काँग्रेस इज आम आदमी पार्टी बाकीचे दोनी एकाच सायडीन आसा म्हणटात. ओके BJP पार्टी जेन्ना म्हणटा की आतां लिगसी घेवन मुखार वचपाची पात्रांवाची आनी त्या टायमार जेन्ना BJP एक सेंटिमेंट कार्ड खेळटा आनी अशा टायमार BJPनूच जर फुटाफूट जाता जाल्यार हेजेर तुमी कशें कितें पळयता की खरेंच हांगा लिगसीचो जो फॅक्टर आहा तो वर्कआवट जातलो काय लोकांची दिशाभूल करपाचे चान्सीस आहा? तांचो तो इंटरनल इश्यू पूण कितें आसा जशें सांगलें हो फक्त एक सत्ते खातीर खेळ आसा हातून फक्त कोणाक तिकेट मेळटली कोणाक सत्ता जाय हाजेरूच खेळ चल्ला. फोंडेच्या मुद्द्या बद्दल कोणूच उलयना. तुम्ही पळयला BJP आनी काँग्रेसीचो जावं मुद्द्या बद्दल खंयच कन्वर्सेशन ना फक्त आम आदमी पार्टी मुद्द्या बद्दल उलयतात आनी ते म्हाका दिसता फोंडेकारांक आज बरें दिसला म्हणून आमकां प्रतिसाद बरो मेळपाक लागलो. काल आमचो कॅन्डिडेट आमचो कॅम्पेनूय लॉन्च जालो आनी सकाळ ते रात पर्यंत आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता. इतलो बरो प्रतिसाद आसा जितले दीस वता तितले आमचे लोक आमचे बरोबर वाडत चलिल्ले आसा. सो आमकां फूल कॉन्फिडंट आसा की ह्या फावटी फोंड्यान बदल घडटलो.